सगळ्यांनी तुम्ही पळयलां आसतलें सोशल मिडियाचेर एक पोस्ट न्हू परत परत व्हायरल जाता आनी ते येयत आसा आनी तेजेर न्हू म्हाका मुद्दाम उलोवपाक जाय. म्हाका कितें दिसता खबर आहा, ओशो आयज समज जितो आसलेलो न्हू, हे कोणीन ऑर्गनायज केला पळय हे इव्हेंट, तांकां न्हू असो बडोवपाचो तो जाणा. तेंचो मेन कितें उद्देश आहा, हेतू आहा ते खबर ना, पूण हें नांव लिटरली इट्स एन अटेम्प्ट टू क्रिएट कम्युनल डिसहार्मनी इन गोवा. आनी हे आमी लेटली खूब ऑब्जर्व करपाक लागला 2019च्या मागीर. पयलीं अशें नसलेलें. आयच्या डेटीक एक मनीस तुका ईदाक सुद्दां आपयतलो न्हू जाल्यार 4 फावटी चिंतता तो. क्रिसमसाक सुद्दां आपयता न्हू जाल्यार 4 फावटी चिंतता. अशें एनवायरमेंट करपाक ट्राय करता आमी गोंयांत. आनी हें जावपाक दिवपाचें न्हू, हे एक एक मनशाचें न्हू रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसा. पयलीं भाशेन जावं न्ही, जशें आमी धाकटे ल्हानपणान वयताले लोकांच्या एकमेकांच्या सायबिणीक हेका तेका चणे खावपाक हे ते बारीक बारीक. आतां तशें तें एनवायरमेंटूच दवरूंक ना न्हू. हेट एकमेकांचेर हेट, आनी तशें हेट जावपाक लागल्यार एपे असले हे कितें कसली गरज आसलेली कामासुत्रा आनी क्रिसमसाक रिलेट करपाची, कसली गरज आसलेली. एज अ हिंदू आय कंडेम दीस एक्ट. कोणी हें ट्राय केला पळय हेंचेर पुलीस केस जावंक जाय आनी हेंचेर एक्शनूय जावपाक जाय स्ट्रिक्ट. आनी हे आमकां गोंयान असले एक्टिविटी आमी कोणाक हें फुडें करूंक दिवचे ना, जे अशें कम्युनल डिसहार्मनी क्रिएट करपाक ट्राय करता इन द नेम ऑफ रिलीजन. ते गोंया भायर जाता जावं न्ही, पण गोंयान येवपाक आमी आनी अलाव करचे ना. ऑलरेडी जाला तितके पुरो, खूब जाले नाटकां ही. आमी सेक्युलर डेमोक्रेटीक कंट्री म्हणटा आनी दुसऱ्यांकूय हे करता, मॉक करता. अरे सगळ्यांक आपले रिलीजन प्रॅक्टीस करूंक दिया मरे. कोणीन हे हेट तुमच्या तकलेन भरला अशें? खंयच्या ग्रंथान बरयला ते तरी दाखया अशें की मारूंक जाय हांकां म्हूण आमी. खंयचे हिंदू स्क्रिप्चर्सान बरयला की आमी हेट स्प्रेड करपाक जाय म्हणून. ते कितें करता तें म्हाका पडलेलें ना. तेंचो कित्याक तुमकां जाय? तेंचे रिलीजन हेंचे रिलीजन आमकां पडलेलें ना. तुमी आपूण जावन अशें हेट कित्याक स्प्रेड करपाक वयता? म्हाका हे हांव कंडेम करतलो. एज अ हिंदू आय वील नॉट अप्रिशिएट जे एक्टिविटी सद्या जावपाक लागला पळय, हिंदू रिलीजनाचें नांव घेवन लोक जे वायलन्स हेट करपाक ट्राय करता. आय एम गोईंग टू कंडेम सच पीपल एंड सच एक्ट. बिकॉज वेन any scripture you read in Hinduism, it is not going to support violence or even allow you to think negative about them. So हे जो प्रश्नच येना. हे अशें हे जे कृती केला पळय क्रिसमस आनी कामासुत्रा, इट्स एन अटेम्प्ट ओनली. क्लियरली हांगा थिंगा लोकांक झगडी पेटोवपाचे, उजो घालपाचो. आनी ते सुद्दां आतां क्रिसमस लागीं येता. आनी तेजे रेट कितके 25,000 आनी एंट्री फी न्हू, ते कॉन्ट्रिब्युशन खंय डोनेशन तेय बरोवंक ना तेंच्यांनी. एंट्री फीज म्हणून डोनेशन म्हणून बरयला. सो अशें जावचें न्हू. एक बारीकशें रिक्वेस्ट करता हांव. आमकां गोंयान मात सुद्दां डिस्टर्बन्स नाका. लोक सुशेगाद जगता तांकां जगपाक दिया. कोणाक कितें करूंक जाय करूनी, पूण असले नाटकां हाडूं नाका तुमी प्लीज. एक सांगतात. म्हाजे 2 उतरां आयकले म्हणून थँक्यू. बाय बाय.